शिगम्या लागून म्हणल्यार आमकां टुरिजमान लॅटर धाडलें कित्याक चॅरपर्सन अंडर शिगमोत्सवाची कमिटी काडची म्हणून. त्या हेजे प्रमाणे हांवें मिटींग आपोवन कमिटी काडपाची ठरयलें आनी आमी कमिटी काडली नवी. पूण आतां हिंग पळयत जाल्यार हेजे कमिटी दुसरीच आसा. हो म्हाजो अपमान, तसोच आमचे काणकोणच्या जनतेचो अपमान. हो तेंकां तर ही मिटींग तेंगेलेच मेंबर तर तेंकां दवरपाक जाय आसले, जाल्यार आमकां आपूण आमचो इन्सल्ट करपाचो न्हू.